म्हाका 3 वरां सुमार तेणी ग्रील केला जे FIR रजिस्टरूच करपाक नाशिल्ली. म्हणजे हांव म्हणजे पयलें क्वेश्चन म्हणजे तुमी FIR पयलीं कशी रजिस्टर करपाक शकता ह्या मॅटराचेर. जर हांवें कोणाचेच रिलिजियस सेंटिमेंट्स हर्ट करपाचो प्रश्नूच येना. जंय BJPचेर अटॅक करप, BJPचें कमळ हांवें अशें दाखयलें, BJPचेर अटॅक करप म्हणजे धार्मीक कोणाची भावना दुखोवपाची. एक पोस्ट केल्लो की BJP सरकारा भितर कॅझिनो जी आसा ती आमची आवय, जिका मुख्यमंत्र्यान सुद्दां आवय म्हणला, ती म्हादय, जेका आमी मांडवी म्हणटा, त्या मांडवीन कशें पॉल्युशन जाल्लें आसा. कारण इतले कॅझिनो आसा थंय. ते कॅझिनो प्रत्येक दिसाक 5,000 वयर लोक विजीट करतात. तेंची जी वेस्ट आसा, ते टॉयलेट्स करतात आनी कितें करतात, ती वेस्ट त्या नदींक आमचे जी आवय म्हणटात त्या आवयचे हितून सोडटात. त्या रोडाचेर जर पळयलें जाल्यार त्या बँक, मांडवी रिवर बँकाचेर, जंय सगळ्यांक तांकां अलाउड केल्ले आसा कॅझिनो, आनी थंय कॅझिनोनी आपले ऑफिसां घातल्या. म्हणजे पयलीं थंय इतलें सुंदर दिसतालें, थंय इतली दुश्ट आतां हें जाल्लें. सो इकोलॉजिकली, एनवायरमेंटली आनी सोशल ताजो इम्पॅक्ट आसा कॅझिनोचो, तो इतलो व्हडलो जाल्लो आसा. आनी तितून भितर सरकारान स्पिरिच्युअल टुरिजम अनावन्स केलें. आनी स्पिरिच्युअल टुरिजम अनावन्स करतकच रिवर मांडवीचे स्पिरिच्युअल टुरिजमाक कशें कनेक्ट करून, कशें सरकाराचेर दबाव हाडून आमची जिका आवय म्हणटा आमी, मुख्यमंत्र्यान सुद्दां तिका आवय म्हणल्या मांडवीक. जशें प्रायम मिनिस्टरान गंगा मा म्हटलेली, त्याच धर्तेचेर जेन्ना म्हादय डायवर्जनाचो इश्यू जाल्लो तेन्ना मुख्यमंत्र्यान परत परत सांगला ही आमची आवय म्हणून. आनी आमच्या आवयचेर जर अत्याचार जातात तेका सरकाराचेर लक्ष केंद्रीत करपा खातीर आमी आमच्या सोशल मिडियान टिमीन एक AIचो व्हिडिओ घातलेलो सरकाराचें एटेन्शन हाडपाक. तो व्हिडिओ खूब व्हायरल जालो. आमच्या गोंयकारांनी तो सर्रास यूज केलो. कारण प्रत्येक गोंयकाराक दिसता की आमची आवय म्हादय जी मांडवी आसा ती बरी उरपाक जाय. आनी ज्या तरेन कॅझिनोन गोवा कॅप्चर केल्लें आसा, गोवा गव्हर्मेंटाक कॅप्चर केल्लो आसा, तशें तांणी आख्खी मांडवी रिवर कॅप्चर केल्ली आसा आनी पणजे कॅप्चर केल्ली आसा. सो हातूंतल्यान कितें तरी गोंयकारांक मुक्ती मेळची ह्या हेतून. मागीर खंयच नाशिल्लें खंयच्याच धर्मा. हांव स्वता हिंदू, हांव हिंदूपणाचे कशें हांव सेंटिमेंट्स हर्ट करपाक शकता. सो त्या हेजेर AI व्हिडिओ जो आशिल्लो त्या हेजेर तेन्ना कोणेच काय हें केलें नाशिल्लें. सडनली काल कळ्ळें की म्हाजेर FIR रजिस्टर जाल्यात आनी पुलिसांनी आपयलो. पुलिसांनी आपयलो. आयज जवळ जवळ म्हाका 3 वरां सुमार तेणी ग्रील केला जे FIR रजिस्टरूच करपाक नाशिल्ली. म्हणजे हांव म्हणजे पयलें क्वेश्चन म्हणजे तुमी FIR पयलीं कशी रजिस्टर करपाक शकता ह्या मॅटराचेर. जर हांवें कोणाचेच रिलिजियस सेंटिमेंट्स हर्ट करपाचो प्रश्नूच येना. जंय BJPचेर अटॅक करप, BJPचें कमळ हांवें अशें दाखयलें, BJPचेर अटॅक करप म्हणजे धार्मीक कोणाची भावना दुखोवपाची. पण तो थीम तुम्ही यूज केलो तो खंय तरी लोकांक हर्ट जालो न्हू. जो थीम यूज केलो पळय तुम्ही, जे क्रिएट केला AI करून, जो गंगा आरती बीन, गंगा आरती, हांवें गंगा आरती शब्द युजूच ना. तुमी पळयात खंय आसतलें. तुमी व्हिडिओ परत पळयात, परत जाय जाल्यार लोकांक दाखयात आनी त्या लोकांकूच इंट्रस्ट करात. तितून गंगा माचें नांव हांवें यूज केलें जाल्यार सुद्दां खंयचो एक शब्द सुद्दां तितून यूज केल्लो आसलें. तें पद जें यूज केल्लें आसा तें पद फक्त कशें करून BJPन हें आमचे गोंयचे निसंतान केल्लें आसा त्या हेजेर अट्रॅक्शन आसा. त्याच्या फाटसून सगळें जालें राजकारण म्हणटात. राजकारण कंप्लिटली पॉलिटिकल न्ही. हे सगळें एक फोकस एक खंय तरी अटेन्शन डायवर्ट करपा खातीर जावं कदाचित म्हाजेर पॉलिटिकल दबाव हाडपाक की हांवें ह्या सरकारा विरुद्ध उलोवप ना. आमचे कितल्यो केसीस, हेजे पयलीं मनोहर पर्रीकरान आमचेर खूब केसीस घातल्यो. म्हाका आगोवा जेलीन सुद्दां दवरलो. म्हाका कोण थांबोवपाक शकना. आनी जेन्ना हांव स्वता हिंदू आसा, हांव हिंदूचे सेंटिमेंट दुखोवपाकूच कशें शकता. आता FIR रजिस्टर जाले तेन्ना आता कितें सांगलें PNन तुमकां? तेणी ग्रील केलं म्हाका जवळ जवळ 3 वरां आसा. म्हणजे प्रत्येक गजालीचेर बारीक प्रत्येक गजाल एज पर माय दिस थिंग हांवें तांकां सॅटिस्फाय केला आसा. प्रत्येक क्वेश्चन तेणी रेज केले. जवळ जवळ 150 क्वेश्चन तेणी रायटींग हाडून 3 वरां सिंपल मॅटराचेर 3 वरां ग्रील केलो म्हाका. स्पेसिफीक कितें क्वेश्चन विचारले? तेच म्हणटा खंयची पदें केलें, खंयचे हेजेर प्लॅटफॉर्मार जाल्यार खंयचे रिलिजियस सेंटिमेंट, सगळे अशेच प्रश्न. खंयचे त्या आरतीचो इशू,
आसा मा गंगेचो इशू आसा जे तुमी आतां परत विचारला ते वयर सतावणीचो कसो आसा अशें दिसता तुमकां? डेफिनेटली ह्या मॅटराचेर पुलिसांक फोर्स करून FIR रजिस्टर करपाक लावप म्हणजे तिचो पॉलिटिकल म्हणजे पुलिसांचो पॉलिटिकली यूज करून घेतात. हांवें तेच पयलीं प्रश्न विचारलो तुमकां FIR रजिस्टर कशी करपाक शकता तुमी ह्या मॅटराचेर हाजेर काय आनी जर FIR रजिस्टर करपाक जाय आशिल्ली जेन्ना कोणें फर्स्ट टायम सांगलें तेन्ना करपाक आतां कितें परत बी आपयला तुमकां म्हाका परत तेणी हें सांगलां हांवें सांगलें तुमी जाय तेन्ना हांव अवेलेबल आसा एनी टायम तुमी म्हाका आपया. काल हेच्या ह्याच संदर्भात हेडक्वॉर्टरा मुखार धरणे झाले पळयात थंयसर म्हटलें की तुमी माफी मागची बी अशें डिमांड करतले थोडे जाण सो तुमी अपोलॉजी बी मागतली See, the law will take its own course. इन्व्हेस्टिगेशन त्यांनी कमेन्स केल्लें आसा जे जे प्रश्न विचारलेले आसा त्यांच्या फूल सॅटिस्फॅक्शनाक हांवें सगळे रिप्लाय दिल्लो आसा. म्हाका दिसना हांवें खंयचोच तेंचो दुबावान दवरलेलो आसा कंप्लीट क्लियर केल्लो आसा. सो तो व्हिडिओ आता उरतलो इरेज जातलो. आतां सद्या तुगेलें इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा दॅट लॉ टेक इट्स ओन कोर्स. तुमचे डिसिजन कितें हितून आता? कितें म्हणजे हांवें कोणाचोच सेंटिमेंट रिलिजियस जावं कसलोच दुखयलेलो ना. हांवें BJPक टार्गेट केला, कॅझिनोक टार्गेट केला आनी आमची आवय म्हादयीचेर अत्याचार जाता त्या लोकां मुखार हाडल्यार. एक्चुली हांवें हांकां सगळ्यांक धन्यवाद करपा जाय जे काल कोणी प्रोटेस्ट करून म्हाजेर पुलीस कंप्लेन कारण हो इतलो इशू ज्वलंत आशिल्लो तो डिस्कशनाकूच येनाशिल्लो म्हादय इशूचेर. आनी म्हादयची जी मांडवी आमची पॉल्यूट जाल्ली आसा तितून भितर संडास करून सोडटात आनी थंय तर वॉटर फाल्यां टेस्ट करता आनी हांव तांकां जे म्हाजे कंप्लेनंट आसा हांव तेंचेर कांय किनान कांय ना तांकां तेणी आपल्यालें काम कितें आसा ड्युटी केल्ली आसा प्रोटेस्ट करून. सो यू वॉन्ट टू से हांव तांकां थँक्यू म्हणटा हांव तेंचे धन्यवाद करता कारण म्हागेलो जो इशू आशिल्लो कॅझिनो आनी BJP कशें तेंचे दोगांयची एक जावन कशें गोंय काबार करतात, कशें गोंयचे हेजेर अत्याचार करतात, तांचे आवयचेर अत्याचार करतात तो लोकां मुखार हाडपा खातीर म्हाका तेंची पुलीस कंप्लेन यूज जाली. सो म्हाका एक्चुली फायदो जालो की जो इशू हांवें रेज केल्लो ताका व्यूज खूब जाल्ले. जवळ जवळ म्हाज्या इंस्टाग्रामाचेर 2 लाखां वयर तेजे व्यूज जाल्ले. ते लोकां प्रत्येक लोक हिंदू सुद्दां कितले जाण लार्जली हिंदूनीच शेअर केला ते कनेक्ट जाल्ले हांवें जो इशू रेज केल्लो ताका आनी त्या इशूक लोकांनी सपोर्ट केल्लो पूण तो इशू डिस्कशनाक येनाशिल्लो. सो हांव हेंचे सगळ्यांचे धन्यवाद करपाक सोदता जेणी कंप्लेन केली. कंप्लेन रजिस्टर जावन तो आयज तुमच्या मुखार मिडिया थोडे मिडियाक खबरूच नाशिल्लो ह्या व्हिडिओ बद्दल ह्या इशू बद्दल. हो इशू येदो व्हडलो इशू आसा गोंयांत. म्हाका खात्री आसा की हो इशू आतां थोडो ज्वलन उरतलो. इलेक्शन येवन म्हयन्यांनी आसा आनी आमच्या इलेक्शनाचो एजेंडाचेर आमी प्रामुख्यान दवरतलो की म्हादय न्हंय जी आमची आवय आसा मांडवी जिका आमी म्हणटात ती मांडवी सामकी शुद्धीकरण जातली तिचें आनी शुद्धीकरण जावन ती बरी प्रती कशी उरतली. सो तुम्ही म्हणूंक सोदता की तुमचे हितून डायरेक्टली कांयच चूक ना आता? हांवें खंयच कोणाचेच सेंटिमेंट्स हट केल्ले ना. हांवें इन्व्हेस्टिगेशनाक तेंय सांगलेलें.